देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक सस्नीक कराराच्या रक्तावरवीं शेळयेच्या श्रेश्ठ गवल्याक आमच्या सुम्या जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. वय भाव भयणीनो, जेजू जावन आसा श्रेश्ठ गवळी, श्रेश्ठ याजक आनी ताच्या रक्तान आमकां ताणें धूळ नितळ केला मात्र न्ही, तो जिवंत आसा आनी ताका देवान जिवंत उठयला, कित्याक तो बरो गवळी जावन आसा. वय जेजूक सोदून आयिल्ल्या त्या 5,000 लोकांक तो बिरमोत पावता. आपणाक जेवंक सुमेत पुरसोत ना, पूण लोकाची तो बिरमोत पावता, कित्याक गवळी नातल्या बकऱ्या परी ते दिसून आसले. आनी जेजू तांकां सुरसुरे बघून तांकां जाय जाल्लें खाण मन्ना सर्गींचें खाण तो पयिल्लें देवाचें उतर तांकां वाडटा. आनी देवाचें उतार दिल्या उपरांत तांकां खावंक कितेंय नातल्या वेळार थंयसर आकाश म्हजें सिंहासन, भुमी म्हजी पांयांची मणय म्हणलो. इतलो व्हडलो देव जेजू क्रिस्त तांकां त्या तणाचेर बसयता. वय भाव भयणीनो, आनी तें सर्गींचें मेज जावन आसलें आनी त्या तणार बसोवनूच देवाचें उतार तांकां पयलें वाडलें आनी तांच्या कुडीक कितें गरज आसली की तें सगळें थंयसर जेजू क्रिस्तान थंयसर 2 हुंड्यांनी 5 हुंड्यांनी आनी 2 मसल्यांनी वाडन तांकां थंयसर दातोशी केलें आनी बोर्न काडलीं दालीं 12 दालीं थंयसर बोर्न काडूंक तांकां साध्य जालें. हांगासर आमकां पळोवंक साध्य जाता तण म्हणटा आसतना आमी ह्या संवसारांत आसूंक पुरो, पूण जेजू जावन आसा आमचें सर्गीचें खाण. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा बरो गवळी आनी हांवूच तो सर्गींत हांव देंवून आयिल्लो गुंडो. वय भाव भयणीनो, आज आमच्या कुडीक मात्र न्ही आमकां जेजू क्रिस्ताची गरज, बगर जेजून सांगलें बरें आमकां ताच्या उतराची गरज आसा. आज जेजू क्रिस्त ताच्या उतरांनी आमकां दादोशी करूंक आशेता, मात्र न्ही आमी देवाक बलिदान भेटयचें जाल्यार जेजू क्रिस्ता मरे फातच भेटयचें आनी हें ताचें नांव वळखून घेतलेल्या वोंटाची उपकार स्तुती जावन आसा. वय आमी सगळ्या आमच्या काळजान सगळ्या मनान देवाक अर्गां दिवंक उपकार स्तुती करीचे जाल्यार खंडीत जेजू क्रिस्ताचें तें सोडवण आमकां अनभोग जायचें. ताच्या उतरां बराबर मात्र ती आमकां सोडवण अनभोग जाता, मात्र न्ही आमी ताच्या थंय एकवटतांव, ताच्या अत्म्याक घेतांव आनी ताच्या अत्म्या मरेफात मात्र जेजू क्रिस्ता मरेफात देवाक उपकार बावडूंक आमकां साध्य जाता. जेजू क्रिस्तांनी थंयसर 5 हुंडे आनी 2 मसल्यो घेवन देवाक अर्गां दिलीं. वय जेजू क्रिस्तांत हांव शिका म्हणून जेजून आपयलां. वय आज आमी शिक्या भाव भयणीनो, हर एका संदर्भार देवाक अर्गां दिवंक जेजून आमकां तें शिकयलां आनी जेजू जावन आसा आमचो बरो गवळी. आमेन.